त्यावेळी जेजून आपल्याशी सांग ही व फार सांगली सर्गींचे राज अशेंही म्हण येत एक म्हूण शान आपलें घर सोडून पर गांवांत वेतना आपल्या नवकरांक आपयलें आनी आपल्या दूड उदकाची तांकां जबाबदारी दिली हर एकल्याक ताच्या ताच्या समर्थ्यतकीत ताणें दिलें एकल्याक 5 तालेंतां दुसऱ्याक 2 तालेंतां आनी तिसऱ्याक 1 तालेंत उपरांत तो पयनार गेलो 5 तालेंतां घेतलेल्या नवकरान तीं वैवाटाक घालीं आनी चडीत 5 तालेंतां जोडलीं तशेंच 2 तालेंतां घेतलेल्यान आनीक 2 तालेंतां जोडलीं पूण 1 तालेंत मेळिल्लो नवकर गेलो आनी धरणींत एक फोंड कोडोवन आपल्या धनयाचो दुडू ताणें पूर्ण दवरलो जायत्या काळा उपरांत तांचो धनी पाटी आयलो आनी येतस तांचे लागचे लेख घेवंक लागलो तवळ 5 तालेंतां घेतिल्लो तो नवकर मुखार आयलो आनी चडीत 5 तालेंतां ताका दिवन म्हणालो धनया 5 तालेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं पळय हांवें आनीकी 5 जोडल्यांत तवळ ताच्या धनयान ताका म्हणलें शाबास बऱ्या आनी पात्येणेच्या चाकरा ल्हान संगतीनी तूं पात्येणेचो म्हणून दाखयलें देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो ये तुज्या धनयाच्या संतोशांत वांटेली जा उपरांत 2 तालेंतां घेतिल्लो तो नवकर मुखार आयलो आनी म्हणालो धनया 2 तालेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं पळय हांवें आनीकी 2 तालेंतां जोडल्यांत ताच्या धनयान ताका म्हळें शाबास बऱ्या आनी पात्येणेच्या चाकरा चिल्लर संगतीनी तूं पात्येणेचो म्हणून दाखयलें देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो ये तुज्या धनयाच्या संतोशांत वांटेली जा शेकी 1 तालेंत घेतिल्लो नौकर मुखार आयलो आनी म्हणालो धनया तूं कठीण मनीस म्हणून हांव जाणा तुवें ओंपूंक नातल्ले कडेन तूं लुंवताय आनी तुवें आसडूंक नातल्ले कडेन तूं आरायताय त्या पसत हांवें भियान वचून तुजें तालेंत धरणी पंदा पूर्ण दवरलें दर आतां तुजें तुका पावलें नसत्या आनी आळशी नवकरा धनी जाप दिवन म्हणालो हांवें ओंपूंक नातल्ले कडेन तूं लुंवता हांव लुंवता आनी आसडूंक नातल्ले कडेन हांव आरायतां म्हूण तूं जाणा आसुल्लय मू तर म्हजो दुडू तुवें वाडी कित्याक घालो न्हय हांव फाटी येतस म्हाका वाडी समेत मेळटें न्हय कांगे ह्या देखून ताचे लागचें 1 तालेंत आनी 10 तालेंत आसलेल्याक तें दिया कित्याक आसलेल्याक बरोवन वमतसर चडीत दितले पूण ताचे लागीं ना ताचे लागीं आसा तें इल्लेंय काण व्हरतले आनी आतां नाकारी नवकराक भायर काळोखांत उडया थंय जातलें रडणें आनी दान किरलोणी जिजून सांगल्ली तालेंतांची ओपार आमी आयकली हांगासर एकल्याक धनयान 5 तालेंतां दिलीं एकल्याक 2 दिलीं आनी एकल्याक 1 तालेंत दिलें आमकां बघूंक पुरो धनयान अन्याय केलो न्हय घे म्हणून एकल्याक चड कित्याक दिलें एकल्याक उणें कित्याक दिलें म्हणली एक समजणी आमची पूण हांगासर आमी ओपार बऱ्या रितीन समजून घे जाय जेजून सांगल्या त्या ओपारेंत धनी म्हळ्यार कोण गाय थंय धनी म्हळ्यार देव आनी देव हांगासर ताणें तालेंतां दिता आसतना कशी दिली गी म्हणलो एक शब्द वांजेलाच्या वाचपांत आमी आयकलो तो म्हणटा धनयान तांच्या समर्थ्यतकीत तांकां दिलें म्हणून अकॉर्डींग टू देयर कॅपेसिटी आमकां कितली समर्थ थांक आसा गी म्हणलें पळोवन धनयान ती देणी दिली म्हणून आमी भायर पळयता हांव समाजांत कामाक गेल्या हांव जाल्यार थोड्यांक वेगीनच प्रमोशन मेळटा थोडे बारी हुशार आसात देखून तांकां वयलें स्थान मेळटा हुद्दो मेळटा ते परत तांच्या समर्थ्यतकीत देखून देवानी तांचे समर्थ्य पळोवन थांक पळोवन बुद्वंतकाय पळोवन शाणेपण पळोवन तांकां देणी देवान दिल्यांत देखून हांगासरी तो धनी एकल्याक 5 दिता एकल्याक 2 दिता एकल्याक 1 दिता आनी एक सवाल उपजता देवान तशें कित्याक केलें ह्या धनयान तशें कित्याक केलें गे म्हणून पूण हें सवाल विचारूंक तूं आनी हांव योग्य न्हय कित्याक तो देव ताच्या उदार मनान तें दिता
धनी ताचे लागीं आसले आसतले वांटून दिता तें ताचें हक्क ताणें ताका कित्याक दिलें ई हाका कित्याक दिलें हाका कित्याक तें सारचें हक्क आमकां ना देखून आमी ह्या रितीन तें समजून घेवचें पळया आतां तालेंता विशयंत पळया एकल्याक पांच तालेंतां एकल्याक दोन तालेंतां एकल्याक एक तालेंत म्हणून कांय कितलो पयसो जालो काय पांच तालेंतां म्हणटना आमकां कांय 5,000 रुपया म्हणून चिंतूंक पुरो आमी साद्या रितीन आमी उलयता आसतना पूण ताचें लेख तशें न्हय तें ग्रीक वेव्हारांत एक तालेंत म्हळ्यार सादारण 26 kg सिल्वर एक केजी रुपयाक 40,000 वयर मोल आसा एका तालेंताक 10.5 लाख मुसोर गेले पांच तालेंताक येतली म्हूण सांगल्यार 50,500,000 जाले पळया तुमी लेख एका पांच तालेंत घेतिल्ल्या नोकराक ताणें 50,500,000 दिले ल्हानय वजनय तो खंयचोय वैवट कर येत तशेंच दोन तालेंतांक घेतिल्ल्याक 20,00,000 आनी चडच मेळ्ळे एक तालेंत घेतिल्ल्याक 10,00,000 आनी चड मेळ्ळे आतां हो ऐवज कान घेवन ते कितें करतात गे म्हणलें सवाल धनी गेलो आतां हे तेगी जन भायर सरून येता आसतना आनी वैवटाक गेले की खंयच्या उद्देशान ते भायर सरून गेले आमच्या सामान्य जिवितांत एक व्यक्तित्व विकासन म्हणून आसा आनी ते शिकता आसतना मनीस दोन तरांचे आसात खंय थोडे धनात्मक चिंतपाचे म्हळ्यार पॉझिटीव थिंकर्स थोडे रणात्मक चिंतपाचे म्हळ्यार नॅगेटीव थिंकर्स आमीच आतां आसतना सामान्य जावन आमचे मदें एका रितीचें चिंताप आसा हांव हुशार आसा हांव भलायकेन बरो आसा म्हाका देवान बरें दिलां हांव निजायकी शक्तीवंत हांव कितेंय करूंक शकतां देवान दिल्ल्या कृपेन म्हजें हांव साध्य आसा हांवें प्रयत्न केलें जाल्यार जाता हें चिंताप आसुल्लो मनीस कितेंय करूंक मुखार सरता आनी एक तराचे मनीस कांय प्रयोजन ना म्हज्यान जायना म्हाका देवान कांय दिवना म्हाका शाती ना हांवें प्रयत्न केल्यारय जायना असलें चिंतपाचें ते नॅगेटीव थिंकर्स म्हणटा आमी तांचे ते रिणात्मक चिंताप कांय प्रयोजन ना तल्ले मनीस कांय करूंक शकना करिनात हांगासर आतां हे तेग जन तांचे विशयन तिल्लें चिंताप पळया पयलो पांच तालेंतां घेतिल्लो गेलो ताणें आनीक पांच तालेंतां जोडलीं तशें म्हळ्यार 50 lakhs जोडिल्ल्यान into 5 2.5 crore जाले ताणें जोडिल्लो आनी तो पाटी घाण घेवन येता आनी दिता देखून हर एक ताच्या वैवटान ताणें रिस्क घाण गेली पांच तालेंताक आनी पांच आनी पांचांक आनी पांच आनी पांचांक आनी पांच ताणें सोडोवनूच गेलो तो दोन तालेंतां जोडिल्लोय त्याच प्रमाणे चडीत आनी चड जोडून गेलो रिस्क घाण गेली ताणें वैवटांत गेले पयशे ताणें कितें जाता पळयता हांव प्रयत्न करता म्हणालो आनी तो मुखार गेलो आनी जिखलो देखून दनयांनी सारतना तो एकलो नौकर पांच तालेंतांक घेतलो दनया तुवें 5 दिल्ली पळय हांवें आनीक चड 5 जोडली संतोशान तो येता आनी लेखपाक दिता दोन तालेंतां जोडिल्लोय तशेंच म्हणटा पूण एक तालेंत जोडिल्लो हांगा कितें करता पळया ताणें एक जोडिल्लें म्हळ्यार आमच्या आयच्या लेखा प्रमाणे 10 लाखां वयर चड मेळिल्लें वैवाट कर येतो आशिल्लो ताकाय धनी लिस्ट उणें म्हळ्यार धनी विचारता कितें विचारलें धनयान तुवें म्हजे पयशे वाडीक बँकांत म्हणी घालये ते आशिल्ले आनी ताची वाड म्हणी म्हाका फाटी मेळटी आशिल्ली म्हणून तितलेंय ताणें केलें ना बदलाक ताणें पूर्ण दवरलें आज आमच्या जिविता विशयंत चिंता पाटयता आसतना देवान आमकांय देणी दिल्यांत तीं 5 तालेंतां 2 तालेंतां 1 तालेंत तें उलोवचें पयशां विशयंत देवान पयशां विशयंत मात्र न्हय आमच्या जिवितांत विंगड विंगड रितीचीं तालेंतां दिवन आमकां ताणें सोबयलां आमच्या शिकपा प्रमाणे 3 तरांचीं तालेंतां आसात म्हणटात एक कुडीचें तालेंत द गिफ्ट्स ऑफ आर बॉडी
खूब इच्छाताले तंत मजी सोबाई जाऊँ पुरो हाँ सोबीत दिसता जाऊँ पुरो एकले सोबीत ना आनी एक सोबीत ना या इल्लो सोबीत आसा मुझी कूड़ दडंग जाऊँ लंब जाऊँ जीवान घट्ट आसूँ पुरो थोड़े अस्कत आसात बारीक आसात नित्राणी आसात थोड़ी कुड़ीची मोटाई दटी मोटी जाऊँ पुरो थोड़ी बारीक ये सगले जल्मतावन कुटुंबतावन आये कुड़ीची देणी मागीर थोड़ी देणी आसात ताका मानसीक देणी म्हणतात मानसीक देणी म्हणून सांगल्यार चिंत्या एक मनीस आज म्हाका पळयता म्हजें नांव विचारता आनी एक पांच वर्सां उपरांत मेळ्ळो जाल्यारय तो मनीस म्हजें नांव उडास दवरता ताची उडासाची सकत विशेस एका भुरग्याक इल्लें वाचल्यार पावता शंबरान शंबर मार्क काडटा आनी एकल्याक वत धाडल्यारय जायना पांच तीस मार्क मेळोवंक कश्ट पास जावं तशें म्हळ्यार आमचे थंय मानसीक तराची सकत देवान दिल्ली आसा आमच्या आमच्या समर्थ्य थकी तांकी प्रमाणे देवान आमकां ती दिल्या बुदवंतकाय हुशारकाय जनवाय शाणेपण हें पुरा मानसीक तराचे देणी देवान दिल्ली आनी एका तरान पळोवचें जाल्यार तिसरो वांटो आमच्या जिवितांत आमकां आध्यात्मीक रितीचीं स्पिरिच्युअल गिफ्ट्स म्हणटा हांव तीं खंयचीं सकड एकच लेख मोग करूंक सोदतात गी ना न्ही गे थोडे जाण इल्लो मोवाळ मनीस आसात बरे मोवाळ मनीस तांच्या तोंडांत तावणी येतली केदाळां उलयल्यार दयाळ्याचीं उतरां मोवाळ्याचीं उतरां बारी सोबीत पूण तेंचो पळोवंक गेल्यार आनी थोड्यां कडेन उलोवचें बरीच ना तांचें तोंड पुगरें केदाळां पळयल्यार गंभीर उलोवंकच साध्यत ना आनी आमी म्हणचेय म्हणटा हांव ताचे कडेन उलयचें जाल्यार टिकेट काडचे साहेबा म्हणून म्हळ्यार असले एक चिंता आमचे थंय ती अध्यात्मीक देणी थोडे दान दिवच्यांत उदार हाताचे कितलेय दान दितात भितर आसा म्हणून न्ही रासकर दवरला म्हणून न्ही तरी पूण तांचे मोन उदार काडटात आनी दितात थोडे जाण आसले तितले पुरपुरतात पुरपुरल्यारय उणें आसलें कांय दिल्यार पुरो आसलें ना तेय ना थोडे बक्षितात बऱ्या मनाचे बक्षाने दिवचेच आसलें जायते जाण आसात कितलें टेंपरेचर चडल्यार कितलो टेंशन जालो जाल्यार सादो कलतेपणान बक्षाने दिवन बऱ्या मनान तो धाडटा अशें आमचे थंय तीन तरांचीं देणी आमचे इल्ली म्हणी आमचे थंय आसात भोश्या तुमी ओपतात आमचे कडेन देवान दिल्ली देणी आसात कुडीचीं जावंक पुरो मानसीक जावंक पुरो अध्यात्मीक रितीचीं जावंक पुरो आतां हीं देणी आमी कशें गळसूंक जाय गे म्हणून खंयच्या रितीर आमी गळशितावं गे म्हणून मुंड्यांच्या पुस्तकांत पोरण्या सोल्ल्याक आमी गेल्या तर थंयसर एक चिंता अशें आसा सुगुणी पतीन कोणाक मेळात ती मोतयां प्रास मोलादीक तिच्या पतीचें काळीज तिचेर विश्वास दवरता आनी ताका कांयच उणें पडना म्हणून सुगुणी पतीने विशयंत हांगासर आमकां आयकूंक मेळटा आनी उपरांत मंदरसून आमी गेल्या जाल्यार ती चरकाचेर आपलो हात दवरता आनी काम करता म्हणून म्हळ्यार दिसपडते तिचें तो काम करता तिची सोबाय आकर्शन बायली न्हय म्हणटा तो देवबिरान तिचें जिवनच तिची सोबाय म्हणटा म्हळ्यार सदां एका कुटुंबांत एक देवबिरान तिचे पतीन सदां काम करनासची पतीन उदार मनाची पतीन एक दादोसकायेची पतीन ती त्या घराची एक सोबाय म्हणून मुंड्यांच्या पुस्तकांत सांगलां आतां तेंची ताप खाली पतीन एक मात्र न्हय तेंची ताप दादल्याकय लागू जाता तेंच आमी दादल्या थंय परतून उलोवचें जाल्यार एक दादलो समाधानी जायत एक दादलो बऱ्या चिंतपाचो जायत एक दादलो प्रेरण दिवचे तसलो जायत एक दादलो तिके दादोसकायेचो मनीस जायत मोवाळ काळजाचो मनीस जायत ताची जबाबदारी कुटुंबांत बरें घर पळयत तेदा ताचे ओरून वर्तक कितें गरज आसा एका कुटुंबांत आनी एक बरी पतीन एक बरो दादलो जर तर एक कुटांब बऱ्या रितीन बांदून हाडटा तांकां जल्मल्लीं भुरगीं त्याच रितीन वाडून येतात आनी अशें आमकां दिल्लीं देणी जर तर आमी बऱ्या रितीन गळशितावं तें जाला कितें घडतलें
तो धनी पांच तालेंता जोडुल्ल्या त्या मनशाक कितें म्हणालो शाबास बोऱ्या आनी पत येण्याच्या साखरा तूं विश्वासी जालो ल्हान संगतींनी देखून तुका आनीकय चड मापान जबाबदारी हांव दितलो ये आनी दादोसकायेन राव दोन तालेंतां जोडुल्ल्या की तेंचो ताणें म्हणलें देखून आज देवान तुका आनी म्हाका दिल्लीं तीं तालेंतां तीं देणीं जावं तीं कुडीचीं जावं तीं मोतीचीं जावं तीं अध्यात्मीक हीं सगळीं आमी बऱ्या रितीन गळसलें तर आमचें कुटुंब एक भाग्यवंत कुटुंबा सारकें केलें तर आमच्या समाजींत आमी बऱ्यापणान जियेल्यांव तर माया मोग मैपास बोक्साने हें एकामेकां आमी वांटून घेतलें तर आमच्या देण्यांतकीत आमी जोडतल्यांव आनी ह्या वेळार तोच धनी देव आमकां म्हणटलो शाबास बऱ्या आनी पत येण्याच्या साखरा थोड्या संगतींनी तूं विश्वासी जालोय आतां तुका जायत्या संगतीची जबाबदारी आनी दितलो ये आनी सस्नाच्या जिवितांत वांटेली जा हीं दादोसकायेचीं उतरां सोमियातावन आमी आयकुवच्या खातीर तसलेंच बरें जिवीत आमी दियेव्या सोमियान दिल्लीं तालेंतां देवान दिल्लीं तालेंतां आमी वळखून घेवया त्या तालेंतांचो सब्द उपयोग आमी करया ह्या वरवीं आमकां आनी सट्टांक बरें जातलें आनी सट्टाय आमी देवा तावन इनाम जोडूंक शकतले हांव